कोविडांत 3 वर्सां टॅरिफ वाड खंय होल्डार, आतां 6% वाडीचे सरकारचो प्लान. वीज नियामक आयोगाच्या सुनावणेक उद्देग राजकीय विरोधकांचो टॅरिफ दरवाडीक विरोध. कुंडय मानशेर कंट्रोल गेल्ल्यान कंटेनर पसऱ्यार, दुकान सपाट, लागसारची देवळी गेली, एकलो सोंपलो, 5 जाण जखमी, 2 क्रिटिकल. एक्सिडंट प्रोन जोनार लोक मागता फ्लायओव्हर. मायनिंग ट्रकवाल्यांक थाकाय, 15 वर्स जाल्ल्या मायनिंग टिपर ट्रकाच्या री-रजिस्ट्रेशनाचेर ग्रीन सेस आनी फिटनेस फिजी परतफेड. मायन्स खात्यान स्कीम केली अधिसूचीत. त्रिपुरांत आज विधानसभेक मतदान. 60 मतदारसंघांनी 259 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत. 2 मार्चाक मतमोजणी. केंद्रीय घरमंत्री शहान विजयाच्या धाडिल्ल्या पत्राची घेतली दखल. पीआय नोकर भरतीच्या कथित स्कॅमाची चौकशी. व्हिजिलन्स डीजीपी कडच्यान 15 भितर मागलो ॲक्शन टेकन रिपोर्ट. म्हापसा अर्बनान 33,000 मायज लोकांचे क्लेम केले सेटल. 424 जाणांचे उरल्यात. 200 जाणांचे ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स येवना. 98 जाणांची एकसारकीच नांवां. लिक्विडेटराचो स्टेटस रिपोर्ट. प्रधानमंत्री मोदीन आदी महोत्सव दिल्लीत केलो उक्तो. 200 वयर स्टॉल, 28 राज्यांतल्यान 1000 कलाकार. आदिवासी संस्कृती उत्पादनाक आंतरराष्ट्रीय माची आनी बाजारपेठ. मोरजे दर्यावेळेर बीच क्लिनींग एजन्सीन एकठांय केल्ल्या तारबोलांक उजो. फायर ब्रिगेडीक पावंक ना एक्सेस. थळाव्यांनी कसो तरी हाडलो आटापा. लोक म्हणटात सरकारान लक्ष घालचें. एफसी गोवाक टॉप 6 रावपाची निमाणी संद. टॉप 6 रावन प्ले ऑफांत पावपाचो यत्न. हेड कोच उलयलो. आज फातोड्यां खडेगांत चेन्नय आड मॅच. नानोड्या दोंगरार बागायतीक उजो. केळी, आंबे, पणस, हळद, जायींचे मळे लासून काबार. 15 लाखाच्या लुकसाणीचो अदमास. कोण म्हणटा चुकोवन, कोणाक कारस्थानाचो दुबाव. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 101 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 1823. गोंयांतल्या अनुसूचित जमातीची शिष्टमंडळ मेळ्ळें केंद्रीय वेंचणूक आयुक्ताक. वेंचणुकेंत समाजाक राजकीय आरक्षणाची मागणी, नाजाल्यार लोकसभा 2024 वेंचणुकेचेर बहिश्काराची शिटकावणी. काल राती अटल सेतूचेर एक्सिडेंट. गाडयेन लायटीच्या पोलार मोखली. गाडयेन आशिल्ले 4 जाणांतले 2 जाण जखमी. जीएमसीन केले शिफ्ट. मांद्रेचो आमदार जिता आड जमीन बळगावपाच्या आरोपाविशीं एसआयटी कडेन हायकोर्टान मागला चवकशी अहवाल. एफआयआर रद्द करूंक आमदार कोर्टा मुखार. जमीन बळकावपाचे केशीत एसआयटीन धारवाडच्या अब्बास अली मकानदार म्हणटा त्या 37 वर्साच्या आरोपीक धरलो. दक्षिण गोंयांत कितलेशेच प्लॉट बोगस डॉक्युमेंट करून लाटले. एनआयएच्यो तमिळनाडू, केरळ, कर्नाटकांतल्या 60 सुवातींनी एकाच वेळार धाडी. ऑक्टोबर 2022 स्फोटाची चवकशी. कोइंबतूरांत 16 सुवातींनी धाडी. प्रसिद्धी माध्यमाचे स्वातंत्र्याचेर हल्लो. बीबीसी कचेऱ्यांचेर छाप्यांचे फाटभुंयेर दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवाल उलयलो. बीबीसी कचेऱ्यांची दुसऱ्या दिसाय झाडां झडटी. लॅपटॉप, फोन, कंप्युटर जप्त. तुर्की आनी सिरियांत फाटोफाट 2 विनाशकारी भूकंपांत सोंपिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 41,000 वयर. 1,20,000 मायज जखमी. सोद मोहीम अजून चालूच. टीम इंडियाचो टेस्ट स्पेशलिस्ट चेतेश्वर पुजारा फाल्यां खेळटलो ताची 100वी टेस्ट. प्रधानमंत्री मोदीन दिली शुभेच्छा. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 61,300 वयर, निफ्टी 18,000 वयर.